सगळ्यांका देव बरो दीस दिवं. तुमकां बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्यानो, आयज आख्या संवसाराक आमची कातोलीक पवित्र सभा जेजूच्या कुडी रोगताची दोबाची परब समोर उमता. आमी शोलेची फिरगोसकारां आयज हे जेजूचे परबे बरोबर जेजूच्या भोगता आनी आमच्या आस्काऱ्या भाग्यवंत आतोनीची परब समोर उमता. आनी आयचो आमचे परबेचो विशय जावन आसा भाग्यवंत आतोनीची देख घेवन मिसा बलिदानाचे घोटायेन क्रिस्ताचे पाटलावदार जावया. जेजून आमची ओत्मीक भूक वळखून घेवन आपलेंच बलिदान करून पवित्र संस्कारांत एका उंडाच्या रुपान आमचे मदें आनी आमचे पासत रावलो. भाग्यवंत आतोनीन पवित्र संस्कार शेवून जेजूक अनुभवलो आनी ताची शिकवण आपल्या जिवितान रिगोयली. ताच्या पावलांनी चल्लो आनी जेजूचो व्हड पाटलावदार जालो. आमी आमच्या आस्काऱ्या भाग्यवंत आतोनीची देख घेवन दिसता दिसपटी मिसा बलिदानान वांटो घेवन क्रिस्ताचे पाटलावदार जावंक हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमा सोमेस्तांक बळ आनी कृपा मागुया. आनी आमी पातकी म्हणून ओळखून घेवन सगळे आमच्या चुकींचो गुन्यांचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सांकवाल मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Cristo
वांगडा तूं या. सुमिया जेजू क्रिस्ता आमच्या सर्वंडरा तुज्या कश्टां मरणाच्या उगडासाक हो शापाचो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडोवन दवरलाय. ह्या तुज्या मासार रोगताच्या योजना जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय. अशें तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळूं आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक अदीक भरूं. हें तुज्याच नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजू, जो बापा सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. पोरजे कडेन उलोवन मोजेसान म्हणलें, तुमी खालतिकाय भोगूंक, तुमची परिक्षा करूंक आनी तुमच्या काळजान कितें आसा तें ओळखून घेवंक आनी तुमी ताच्यो आज्ञा सांबाळटात की ना तें पळोवंक. सोरेस्परा तुमच्या देवान कशे भाशेन 40 वर्सां तुमकां ओरोण्यांत राखली ताचो उगडास करात. ताणें तुमकां खालती केली, तुमकां भूक लागोशी केली आनी माना दिवन तुमकां पोसली. हो माना कितें तें तुमी ना म्हूण तुमचे पुर्वज लेगून नकलो आसल्यात. मनीस उंड्यानूच न्हय तर सर्वेस्पराच्या तोंडांतलें भायर सोदता तें सोगटा वरवीं जियेता म्हूण दाखोवंक अशें ताणें केलें. इजिप्ताच्या देसांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं तुमकां भायर काडली त्या सोरेस्परा तुमच्या देवाक विसरूं नाकात. उज्याच्या सोरपांनी आनी विचवांनी बोललेल्या ह्या विस्तारीक आनी भिरांकूळ ओरोणांतल्यान ताणें तुमकां चलयली. उदकाक सोरोणांतल्या जाग्यार गोट निबोर खोडपांतले ताणें तुमकां उदक काडून दिलें. ह्या ओरोण्यांत ताणें तुमकां माना दिवन पोसली. हो माना कितें तें तुमचे पुर्वज लेगून नकलो आसले. देवाचें उतर हें. जबाब. सोरेस्पराची वाकाणणी कोर जेरुसल्या. जबाब. सोरेस्पराची वाकाणणी कोर जेरुसल्या. सोरेस्पराची वाकाणणी कोर जेरुसल्या. सियोना तुज्या देवाची स्तुती कोर. ताणें तुज्या दारवंट्याचे आडामे गोठ केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या तुज्या भुरग्यांक सोदव केल्यात. जबाब. सोरेस्पराची वाकाणणी कोर जेरुसल्या. तुजे शिमा भितर ताणें तुका दिल्ल्या संस्कार आनी पुश्ट गों दिवन तो तुका दादोशी कोत्ता. सोरेस्पराचेर तो आपलें उतर पाटयता. सुडसुडीत ताचो सोक्त पुरगोट जाता. जबाब. सोरेस्पराची वाकाणणी कोर जेरुसल्या. जाकोबाक तो आपलें उतर कोळीत कोत्ता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी आज्ञा शिकयता. दुसऱ्याक खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. जबाब. सोरेस्पराची वाकाणणी कोर जेरुसल्या. भागयोन पावलो कोरीतकारान बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणानो, आमी आशिर्वाद घालता त्या आशिर्वादाचे पियोन पात्र क्रिस्ताच्या रोगता कडेन आमचो संबंद करता न्हय. आनी आमी मोठो तो उणो क्रिस्ताचे कुडी लागीं आमचो संबंद करता न्हय. एकूच उणो देखून आमी जोरूय जायतीं जाणां तरी एकूच कूड जाता. कित्याक आमी सोगलीं त्याच एकाच उण्यान वांटो घेता. देवाचें उतर हें. देवाचें उपकार.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं जुआं प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका आसूं जेजून उरपणजीक म्हणलें हांव स्वर्गांतल्यान देंवलोलो जिवो उंडो हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजेंच मांस तेन्ना जुदेवां मदें वाद विवाद जालो आनी ती एकामेकाक मूक लागली आरे हो आमकां आपलें मांस खावंक कसो दितलो रे देखून जेजून ताका म्हणलें हांव तुमकां सोत सांगता तुमी मनशाच्या पुताचें मांस खेल्या बगर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सोबें जिवीत आसचें ना आनी म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सोबें सासणांचें जिवीत आसा आनी ताका निमाण्या दिसा हांव पुनर्जिवंत करतलो कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सोबें रावता आनी हांव ताचे सोबें रावता जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसा तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो हो स्वर्गार तावन देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्वेल्यांनी मानाक केलो आनी ती मरून गेली तशें हें न्हय हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो हें ताणें काफार्नवांत शिकयतना देवस्थानांत म्हणलें जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकाणी तुका क्रिस्त मोगाच्या भवानी भयणीनो आयज इग्रोजमात आख्या संवसारभर जेजूच्या कुडीर रोगताची दोबाजीक परब मनयता जेजू जाणा आसलो आपूण बापाशें आपणें वचूंक जाय म्हूण आपलो वेळ सोंपला म्हूण निमण्या जेवणार आपल्या आपोस्ता सांगात तो आसलेलो आनी तो आपल्या उगोनीत देवगिन्यानान आनी जाणवायेन एक मान्य अजून काडटा आपूण बापाशी वेता पूण त्याच बरोबर आपूण हे संवसारांत मनशांक सागात करूंक रावता ताका घोटाय दिवंक तांचे बरोबर झुजांत वांटो घेवंक आनीक हुंड्याच्या आनी सोऱ्याच्या काव आपल्याकूच ना करून तो ह्या आल्ताराच्या साक्रामेंतांत रावता केदी व्हडली जाणवाय जेजूची केदो व्हडलो मोग ताचो आमचे मदें सदांकाळ रावपाक ताची इत्सा आसली तो शाती पावयता मोगाच्या भवानी भयणीनो हो साक्रामेंत आमकां पातकाचेर झूज व्हरूंक एक घोटायेचें वखद आमकां देंवचाराच्या थांडण्याचेर संवसाराच्या बोलोवण्याचेर आनी आमच्या आजचे कुडीच्या ओंडावण्याचेर जोयत व्हरूंक जेजू ह्या साक्रामेंता उदेशी आमकां बोड दिता तो आमी दिसपोटी मोगान घेवया अदीक आनी अदीक जेजूच्या बोडान बरुया आनीक आनीक हे भाशेन आमी आमच्या आस्कऱ्या बरोबर तो झुजलो तो सदांच नितळ आनी निर्मळ रावलो तेच भाशेन आमकांय तो घोटायेन बसतलो आनी आमकां सगळ्या वस्तूचेर झुजोवंक आदार दितलो तर व्हडलो साक्रामेंत तो जायते फावटी आमी ताचो दुरुपेग करता फावो नासतना पातकांत आसतना आमी तो घेता
आनी बायगून पावलो कितें सांगता तें आयकुया. जो कोण जेजूचें मांस फावो नासतना खाता आनी पियेता तो आपल्याचेच कोंदेनासांव मागून घेता. आमचे कोंदेनासांव मागूंक न्हय. आमकां एक सोडवणीचें हात्यार जावंक तो तोडून घडोवन दवरला. पूण ताचो दुरुपेग आमी केलो जाल्यार आमकां तो आमच्या थारोवण्याचे हात्यार जावचे सुवातेर आमच्या कोंदेनासांचे हात्यार जाता. बायगून तातूंत ह्या आमच्या गांवचो आस्कारी ताचे मुर्तेचेर आमी दोदोर मारुया. कितें आसा फ्रांसिस्कान ऑर्दीचो कापुशीन ऑर्दीचो मोटवाशी तो ताच्या बेंडाक एक कोरदांव तो जावन आसा पिराजिताची कुणा. तो मोठान ओगेपणान जियेलो. आपले गूण आपल्या देवाचे उतर परगडपाचे गूण ताणें कोणाकूच दाखोवंक ना. कुजलांतलो वावर करून जमीन मोठाची पुसून ओगेपणान तो येतालो. एक दीस ऑर्देनासांव आसले मोठांत नव्या पाद्रीचे आनी एक हुशार तांचो शिकोवपी जो सरमांव करपाचो आसलो तो दुयेंत पडलो आदले दिसाक. मोटवाच्या वडिलान आंतोनीक सांगलें तूं ह्या मिसार ऑर्देनासाच्या प्रवचन कर. आनी ताणें इतले जाणवायेन हें प्रवचन केलें की सगळे ताचो वडील आनी ताच्या बरोबर आख्ख्या मोठांतले मोटवाशी अजाप जाले. आनी तेन्नातान ताच्या वडिलान ताका देवाचें उतर परगडपाचो वावर दिलो. तो फ्रांसाक आनी इटालियाक भोंवलो. देवाचें उतर ताणें परगटलें. जायती वचुऱ्यां ताणें केली. कित्याक तो जेजूक चिकटून आसलो. तो आपल्या मोठांत आपल्या रुमांत रोजार कोत्तालो. ब्रेबियार जे पाद्री 4-5 पावटी कोत्तात दिसाक ते तो भोगतीन ते कोत्तालो. आनी त्या दिसा तो हे मागडे कोत्ताना एक दीस बाळक जेजू ताच्या ब्रेबियाराचेर येवन ताचे लागीं खेळूंक लागलो. ताचे दाराची हांच उक्ती आसली. सगलो उजवाड भायर कोण दोग मोटवाशांनी पडलो. कितें काम म्हूण ते पडूंक दारेंतल्यान पडल्यार ताचे लागीं बाळक जेजू खेळटा. ताचे लागीं बाळक जेजू उलयता. इतलो संबंद बायगून तांतोनी आनीक जेजू मदें आसलो. आनी ताच्याच आदारान ताच्याच बोडान त्यो जायत्यो 13 मिलाग्री ताणें केल्यो. व्हडल्यो 13 मिलाग्री. ती मिलाग्रीची खबर हांव तुमकां सांगना. दुसरी तो ब्रेवियार मागड्यांचो मोग ताका सदांच आसलो. त्या खातीर तो मागडे कोत्ताना जेजू ताचेशी येतालो. तिसरी वस्त आमी पळयता ताच्या हातांत एक लिली फुलांचो तुरो. ते जावन आसा निर्मळपणाची खुणा. सदांच नितोड आनी निर्मळ जियेलो. नितोड आनी निर्मळ जियोवन तो सदांच आपलें जिवीत ताणें देवाक भेटयलें. तर हे 3 वस्तूची बायगो तातूंतच्या मुर्तीचेर आमच्या एकेच कडेन आमचे शिवोलेचे फिरगोजेन हांगा पळय मिलाक घडली ही गोरज बांदताना आनी ताचे मुर्तींत भायर दवरली. तो सोरोप ही सगल्यांक पिडापीड दितालो.
बांदकाम चालू दवरूंक दिनासलो तेन्ना तो ते राती ताणें ताका फासाक घालून आपल्या कोर्दांच्या दवरलो ती आमकां दिश्टी पडटा. त्या खातीर ताच्या वयले मुर्तीन ताच्या हातांत लिलीचो तुरो ना, लिली फुलांचो. तो ताची आमी देख घेवया, ताची निर्मळपणाची, ताच्या जेजू सवे मोगाची आनी पिराजिताच्या मोगाची आमी सदांच देख घेवया आनी आमी पिराजिताचे मनीस, मागण्यांचे मनीस आमी जावया आनीक आमचे देवान आमकां आपयल्यात जावं लग्नाच्या जिवितांत जावं ह्या जिवितांत आमचें निर्मळपण आमकां सांबाळूंक तें निर्मळपण आमी सदांच जतनाय घेवन सांबाळूंक वावरुया. उबी रावया. सतमंता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोखदाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमची आसुया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी समावलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंच पिलाता काळ कोश सोंसले, ताका खर्च चडलो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवेदार देवाच्या बसला तुयें जिव्यान मेल्ल्याची मुर्सुरी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, विस्वासान आनी खालतिकायेन जेजूक आनी बागेवन तातोनीक फुडें घालून आमची मागणी, गरजो आनी आवडे आमी बापा फुड्यान दवरुया. पवित्र सोबेच्या वडिलांनी जेजून दिल्ल्या ह्या संस्काराचो अदीक आनी अदीक मोग करूंक आनी हीच सोम्याची कुडी रक्ताची रूच आनी गडसाण आपल्या देखीवन जिविता वरवीं आपले पोरजेच्या जिवितान किल्लान हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरजेमध्ये उपरासलोले तरेकवार वेगळो जार आसा तो नपयत करूंक आनी शांती एकवट हाडटा तसले उपाय घेवंक तांचे खातीर बापा लागीं मागुया. आमा सोमेस्तांनी पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूचें वर्तेपण ओळखून आनी ताचो मोग करून दिसा दिसपोटी मिसांतल्यान ताका शेवून भावार्थाची मनशां जावन ताचोच पाटलाव करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आयचे पोरबे दिसा आमी आमच्या आस्काळ्या भाग्यवंत आंतोनीची मोगत मागून ताचे बरे गूण आपणावंक प्रयत्न करून जेजूचे खरे पाटलाजार जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. ह्या लॉकडावनाच्या दिसांनी जेजूचें उतर घराघरांनी पावोवंक डायोसिजन सेंटर फॉर सोशल कम्युनिकेशन्स आनी जायतो तोकोस घेतला. तशेंच आमचे फिगोर्जेन
13 दीस ईंत रेजेना ब्रॉडकास्ट करून पवित्र मिसाचें बलिदान घरांत आसलेल्यांक वांटो घेवंक संदी मेळ्ळी. BVU क्रिएशन्स, ग्लेन आल्मेदा वरवीं CCR TV आनी तातूंत वावुरतल्यांचेर बापाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या दोयाळ बापा, ही आसात तुज्या भुरग्यांनी तुज्या मुखार दवरलेली मागणी आनी गरजो. तांचेर तुजे दोयाळ दीस घाल आनीक जें आमी भिनयलां आनी भिनोवंक ना, पूण आमकां गरज तेंय फावो कर म्हणून मागता हांव त्याच क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेळार आमी गायन घेवया C39 पेज 45. म्हज्या भाव भयणांनो, हें तुमचें आनी म्हजें बलिदान सोर पदवेदा देवाक मानता तसलें जाल्यार प्रभूण मागात. हे आमच्या दाते बलिदान आपल्या मनाच्या मोहिमेत आमच्या नागरिक सुसुगाच्या जगात सुरक्षित मानून जेजूच्या आनी आमच्या बापा, तुज्या पुताची आज्ञा पाडून ह्यो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो कुणा गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो आमी तुका बुंपून दिता. जशें जाय त्या कोण्यांचो एक उंडो आनी जाय त्या दाकांचो एकूच सोरो आमी एक करून घेता, तशें तीच जेजूची कूड आनी रगत घेतल्या आमा समेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर. क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिन वासूया. वयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारां आनी सासल्यांच्या देवा सोरकाडी आनी सोरताय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निचीचो आनी आमच्या फायद्याचो संवसार सोरोप्रियान सोडवडीचो फळ आमकां मेळच्याक जेजून आमकां आपल्या कुश्टा मरणाचो उगडास करून दवरलो. आपल्या कुश्ट धर्मदुतां बरोबर निमण्या जेवणार बसलो तेन्ना जेजून कुश्ट नासलेल्या मेंढऱ्यान खोत नासलेल्या मेंढऱ्यान ताका आपणाचीच भेटवणी केली. अशें तो जालो तुका मानता तसली संपूर्ण वाखाणण्याची बडी. ह्या वर्त्या संस्कारान तूं तुजे पोरजेक बसताय आनी तिका पवित्र करताय. हे तरेन एकेच पृथ्वीची सगळ्या मनशा कुळाक एकाच बावडतान तूं उजवाडायताय आनी एकाच प्रितीमोगान एकठांयताय. देखून आमी तुजे कृपेची गोडसांदा चाकून
पुनर्जीवनचे जेजू सारखे जावच्याक ह्या विचित्र जेवणांत वांटो घेवंक लागीं सोदता हांव. आनी आतां स्वर्गीच्या दुता सगाती प्रितुमेर निरोतरी तुजी स्तुती आमी गायता. स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान Usorgi, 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 tuka zoizo. Movi, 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 movi. Salvaranzo sorbis portu, Golbaranzo sorbis portu. सर्वेस पोराचे नावीन येता ताका जोय Usorgi, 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 tuka zoizo. Movi, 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 movi. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण मागता हांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरोन सुसुगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासूत तो म्हणलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पणची. तेतपरी जेवण जातूच थोडे कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ते आपल्या आशिसांक दिले आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासलीक कराराचे रगत. पातकांचे बोगसोडे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुड परगटूया. Sumia Jesu, tuce moronami somoronga. Sumia Jesu, tuce pono জীবন পর পরগটা. Sumia Jesu, tuce elia ami odrekna. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती पडी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काव सुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका दित आसता. आनी जेजूची कुड्यार रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलीप आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळ्या दुखी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची खात्री कर. ताका आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडसोडीत मुखार मोड पडोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सगाती तुच्या पती बागयोन जुजे, बागयोन दरुंदुतां, बागयोन तांतोनी आनी सरकारी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी. तांच्या सगाता तुजी मोही मागावंक आमकांय फावो कर.
जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सगाता त्या जेजूठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा सर्वंदो आनी वैभव तुका सासरांच्या ससनांक आमेन. एकाच काळजान एकाच मनान जेजून आमकां शिकयलां तें प्रार्थन म्हणून विस्वासान आमच्या स्वर्गीच्या बापाक उलो करुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरबरशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आखातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सदांच्या आसा. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनदूतांक म्हणलें म्हजी शांती तुमकां दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावरताचे दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाण तिका शांती दिया कोटान सांबाळ. तूं जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांत. आमेन. सुमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शिल्ये देवाची शिल्ये संसाराचे भागातले आमची काकूत गोड काकूत गोड काकूत गोड. देवाची शिल्ये देवाची शिल्ये संसाराचे भागातले संसाराचे पाप केले आमकां शांती दी शांती दी. ओ जिवन जेजू जिवीत दितलो उंडो ह्या उंड्याच्या घोटायेन आमी आमच्या सगल्या आडकुणीचेर आनी असोकतायेन झुजुया. हे शेडेच्या जेवणाक पयल्यांत ती सगळे आमी सुभागी. सुमया तुजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांनूच म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. बापा सासणांक तुज्या देवीक सुखांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसोर
मोयपासान तुज्या भुरग्यांक हे वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच मनभर त्या सुखाची सुफोड खुणा जेजूची अमोलीक कुडा रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजान ह्या मोगाच्या जेवणान वांटो घेतितल्या आम्हा समेस्तांक तुवें बासयलें सास्तीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. क्रिस्त आमच्या सुनया वरवीं आमेन. अंदो कोरोना वायरसाका लागून इगोर्जेंत लोक ना, पूण सगळे आमचे फिरकोजकार आमच्या काळजांनी आसात. ताच्या पासत आमी मागला तर पादविकाराच्या नांवान, फादर क्लिफर्डाच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान हांव तुमकां उनवनीत परबेची फेस्ताची परबी दिता आनी बागोवन तातूंत आमकां सगळे वायटांतले राखचे आनी सांबाळचे म्हूण मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसूं तुमची सवय आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचुरियात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओडकार. मागडे भाग्यवंतांतोन तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणेन देवान केल्ली विजविता आयकून व्हडा भरवंशान हांवूय तुज्या फुडें येता आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालते पडी मागता. नोमान तुका भाग्यवंतांतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जाणवाईच्या सागरा, नोमान तुका देव मोगान पेटलेल्या शुभ वर्तमानाच्या दोनदुता. खोर म्हजें जिवीत नितोड आनी निर्मळ, बोर म्हजें मन जाणवायेन, पेटोय म्हजें काळीज देव मोगान आनी देवाचें उतर सोरभोंवती तुज्या कोन्यांनी परगटूंक म्हाका शिकय. भाग्यवंतांतोन दुखेस्ताच्या बुजवणारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पडे म्हजें दोलडीर आनी उपद्रे, उस्के आनी कोंती, भिरांत आनी आकांत. तुजे बेगीन आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी मेळून घे म्हाका उपकार आनी म्हज्या उस्क्या कोंतींतलो म्हाका वाटाय. जण एकल्याक जाय ते मागचे. भाग्यवंतांतोन दुखेस्ताच्या बुजवणारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी म्हजें पडे म्हजें दोलडीर आनी उपद्रे, उस्के आनी कोंती, भिरांत आनी आकांत. तुजे बेगीन आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी मेळून घे म्हाका हो उपकार आनी म्हज्या उस्क्या कोंतींतलो म्हाका निवार. हे देवाच्या इश्टा हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उजीर ओळखून घेता आनी म्हज्या कोंती बरीत काळीज तुका उक्तें करता आनी तुजे बेगीन आयिल्लो तोच बाळक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका भोगसणें दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या धड्यांनी भोगतलो म्हूण हांव आस बाळगितां आनी बोरवाशान रावतां. ओचऱ्याच्या भाग्यवंतांतोन तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणनाय, पूण सदांच पावूंक तूं राजी. तो तुजे पदवेदार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी खंवडाय, तोंडाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोस्तिकाय आनी खावतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतरा खाल चलोवंक. आमच्या पाप सायबाक, बिस्प सायबाक आनी सगळ्या बिस्पांक आनी देव मंडळांक तूं राख आनी सांबाळ. तुजे सारके बरे गवंडिते जावंक आनी तांच्या हातांत घाल्ल्या हिंडाक सत्ताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गान चलोवंक म्हाका मजत कर. आमेन.
मास्लीन वॉइस ओरोन ते आयकोले जेन्ना दोर्या देगेर प्रेगार गेले मास्लीन वॉइस ओरोन ते आयकोले आमचे पासून माग तूं बघता आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमचे पासून